मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वचपासून हांव अपोस्तल आमकां सांगून आसा, आमी देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जियेल्यार, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार, जें कितें आमी देवा लागीं मागता तें देव आमकां फावो करता. तशेंच आमी मोगान जियेल्यार, आमी सगळ्या उपदेशा प्रमाणे जियेले बरी जाता आनी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी जारी केले बरी जाता म्हूण आमकां सांगून आसा. तशेंच जो अपोस्तल आमकां चत्राय दिवन आसा, ह्या संवसारांत आमी जियेतना पटकिऱ्या प्रवाद्या विशयांत आमी जागृत रावूंक जाय. ते आमकां पटकिरी शिकोवण दिवन देवातावन आनी क्रिस्तातावन आमकां अलग करतात. त्या देखून तांच्या शिकोवणेक आमी बली जायनासतना पयस आमकां कितें देवाचें उतर परगडटा आनी स्वता शिकयता त्या प्रमाणे जियोंक आमकां उलो दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें, जेजू आपलें मिसांव काम सुरू करता. तो गालिलेया वेता, करावळी प्रदेशांनी तो वेता. थंय लोक खोटेपणान जिवन आसतले, पातकाचो काळो थंय आसतलो. असल्या कठीण प्रदेशांनी वचून येवन आपल्या मिसांव तो सुरू करता आनी पातकी जिवीत सोडून येवन बरी जिणी जियोंक तांकां उलो दिता. ताचे सिनेगॉगांनी तो वेता, देवाचें उतर प्रगट करता आनी जिविताची बरी वाड तांकां दाखयता. तशेंच ताचे ते असली सर पिडाशिडा गूण करून तांकां मतीची कुडीची आत्म्याची भलायकी दिता. तर आतां जेजू हेंचे मिसांव पयसबे मुखांतर आमचे मदें करनासा. आमच्या पिरगेजांनी तो येता, ताचें उतर आमकां प्रगटता. ताचें उतर आमी आयकल्यार आमचे थंय आसलो पातकाचो काळो तो धांवडयता. तशेंच आमी ताका सत मानल्यार आमचे थंय आसली पिडाशिडा गूण कर आमकां ही कुडीची आत्म्याची बरी भलायकी तो आमकां दिता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दिवन आसा.